त्या आदोगादाक हांव सांगपाक सोदतां, जर तागेले भुरगे मरतले आशिल्ले म्हणटले नाजाल्यार जीव दितले म्हणटाले ते भुरग्याक हे कसली देख दिता, हे पयशे जमोवपाची देख दिता काय धाकटे भुरग्याक, हो विचार ताणें कित्याक केलो ना. म्हाका दिसता हे पूजा नायक आसा पळय न्ही ते स्वता खड्डो खणटा, मोठो खड्डो ताणें खणला, त्या खड्ड्यान ते पडपाचें आसा आनी ते कशें वयर सरपाना. ताणें खरें तर सुदीन ढवळीकराचेर विचार करता आरोप करता आसतना विचार करपाक जाय आशिल्लो की हे देव मनशाचेर जेन्ना तो विचार करता आरोप करता तर ताचो अंत लागीं आसा. त्याच बरोबर म्हाज्या म्हायती प्रमाणे पूजा नायक खंयच्या तरी पार्टीचे CM कॅन्डिडेट म्हणून जावपाचें म्हणून एक सोशल मिडियान हांवें आयकल्लें CM कॅन्डिडेट. कित्याक त्याच पार्टीचो एकटो मनीस तेजो कितें बुरको काडटालो सकयल, उलय मुगो तूं फाटल्यान चिमटे काडटालो, हे करतालो, उलय करता प्रॉम्प्ट करतालो. तेजे वयल्यान हे अमीत 2-3 उरले 6 जाण, हे 6 जाणांचे नांव जप करून तेच्या तोंडांतल्यान येतलें अशें म्हाका दिसता. आमी ह्या वक्तव्याचो आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन हांव मॅनेजिंग कमिटी म्हणून तांकां धिक्कार करता, कंडेम केल्या. आमी ऑलरेडी मिटिंगेंत कंडेम केल्लें आसा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता एक म्हण आसा, आप आप भटामत्यार थाप म्हणून एक आसा, तशीच म्हाजी हेजे फुडें वयता आप आप ह्या पुजामत्यार थाप अशी ही गोश्ट जावपाची आसा. पुजार हेजेर अवश्य विचार करचो, कित्याक हे लोक सगळे फाटीं सरतले. आनी हे लोक आसा पळय तेंचेर म्हाका दिसता फाटीं ताणें CMचे बायलेचे मॅडमीचें नांव हितून घेताले आनी CMचे बायलेन ह्या मनशाचेर FIR केल्लो असो म्हणून आयकलां हांवें. आनी तेकाच लागून हे आमचे सुदीन ढवळीकराक टार्गेट करपाक सोदता काय कितें हो विचार प्रत्येकाच्या मनान जाल्लो आसा. तेन्ना जाता तितले बेगीन हांव देवा कडेन मागता हेजो सक्सेस लागलो आनी जशें हांगा घराणें घातलां तांकां हांगासर वदयत हांगासर घेवन या की सुदीन ढवळीकराचेर जो आमी आरोप केलो तो पूर्ण चुकीचो आसा. आमकां मडकय मतदारसंघाक सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमकां तेजेर विश्वास आसा आनी आमी तेजेर वील स्टँड बाय हिम ऑलवेज. थँक्यू. आमी कटमगाळ दादा हेज्या स्थळान उबे आसात आनी आमचे मडकय मतदारसंघाचे सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित येयल्ले आसात. कोणाक आमी आपोवंक ना, एका उल्याक सगळे जाण हे तयार जाले. आमच्या जो लिडर आसा आमचो माननीय श्री सुदीन ढवळीकर हेजेर जे पूजा नायक हेणें पळय जे व्यक्त केल्ले आसा वायट हे जॉब स्कॅमा बद्दल, त्या बद्दल आमी सगळे हांगा एक जाल्ले आसा. पूजा नायक एक भायल मनशेन येदे व्हडल्या एक सिनियर मोस्ट लिडराचेर अशें उलोवप हे गोंयचे सगळे जनतेक कळयलें आसा कितपत खरें आसा आनी खोट आसा. कारण असल्या थर्ड क्लास म्हणटा हांव, असले हितून थर्ड क्लास हे मनशान अशें उलोवप हें आमकां पटलें ना. म्हणून आमी आयज सगळे मडकेचे सगळे कार्यकर्ते हांगा एक जाल्यात आनी आमी निशेध करपाक लावले. आमी आयज जे आमचे कटमगाळ दादा आमचो जो स्थानीक राखणदार आसा हेका आमी घराणें घातलेलें आसा आनी ते घराण्याचे थ्रू आमी म्हटलें आमच्या पुरोहित आसा तेणें म्हटलां की ते कोणें हें केल्लें आसा तेका वेवस्थीत तेका तेणें केल्लें तेका सजा दिवची, लळयत आपल्या पांया कडेन तेजें हाडचें अशें आमी मागलेलें आसा. आनी नक्कीच आमकां विश्वास आसा कारण आयज पर्यंत आमच्या जे बांद्रा वाठारांत जे असले वायट गोश्टी आसा तांकां सदांच न्याय मेळयलो आसा आनी हे कोण केल्लें आसा तांकां सदांच देव आपल्या पांया कडेन हाडटलो हें आमकां विश्वास आसा. हांव पूजा नायक म्हणटा जेणे हेजे वेगळे वेगळे तरेन जे स्टेटमेंट केल्ले आसा आयज दिसता गोंयचो न्याय खंय तरी कॉलेप्स जाल्ले हे वाटेर आसा. कारण जे जर आयज पूजा नायकाक 1 वर्स पयलून जे तेणें स्टेटमेंट केल्ले ते स्टेटमेंटा प्रमाणे आयज 1 वर्सान तेणें परत आमच्या सराचें नांव घेतलां. म्हणजे खंय तरी कायदो हो वेवस्थीत चल्लेलो ना, त्या खातीर हे गोवोरमेंटूय तितलेच भागीदार आसा अशें दिसता. आनी जे गोंयचे लोक वेगळे वेगळे सोशल मिडियाचेर उलयतात की हें जाल्लें तें कितें आनी हेजे फाटल्यान कोण आसतलो हेजेर तर विचार केल्ले आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की हे जे कोणें कितें केलां तेका देवान योग्य तांकां शिक्षा दिवची आनी आपल्या पांया कडेन हाडची अशें हांव मागता. हें चित्र तुमकां दोळे मुखार पत्रकारांक दिसता, हें चित्र उबें जालां हें कित्या खातीर उबें जालां? सुदीन ढवळीकराच्या प्रेमा खातीर हें चित्र उबें जाल्लें आसा. आज मडकय मतदारसंघान जशें सरपंचान आमचे बोगोचे कार्यकारिणी अनंत बाब हेंच्यान जें उलयलां, ही कटमगाळ दादा ही पवित्र स्थान आनी ह्या जाग्यार आज घराणें घातलेलें आसा. सुदीन ढवळीकर हो जो आमदार हे नेतृत्व हे कार्यकर्त्यांचे बळार उबें जाल्लें नेतृत्व, हे पूजा रस्तार बायल म्हणटा रस्तार, हे पूजा नायक सुदीन ढवळीकराचें नांव घेतलें हेचो अर्थ सुदीन ढवळीकराची ती प्रतिमाची आसा ती मलीन जावची ना. सुदीन ढवळीकराक संपूर्ण गोंय वळखता. सुदीन ढवळीकर मनीस कितें तो, हांव गेले 25 वर्सां सुदीन ढवळीकर बरोबर आसा. एकूय दीस तिका आमी एमजी ऑफिसान पळोवना. जावं ही बायलां मनशां उबी आसात ती सांगतली एक दीस ते आमच्या खंयच्या फंक्शनाकूय ना, ताका आमी खंयच पळोवना. असली नालायक बायल ह्या सुदीन ढवळीकराचेर आरोप करता, तिच्या तोंडात सुदीन ढवळीकराचें नांव सुद्दां सोंपना.
असले लायकीची बायल. तशें आमच्या गोगो पक्षाच्या कार्यक्रम अनंतान म्हटलें की एक खंयच्या तरी पार्टीचो तो एक नाटकूच तयार केला. तो म्हणटा अननोन फोन आयलो, तेजे नंतर म्हणटा आपूण पुजा घेवन पत्रकार थंय रेडी आशिल्ले रेडीमेड. ते पत्रकार कशे आशिल्ले थंय म्हणजे खंय तरी उदक उरता. जो दुसऱ्या पार्टीचो तो कॅन्डिडेट तिका घेवन थंय आयिल्लो आनी तो सांगता गुरको काड आनी उलय. म्हणजे ताणें तें ट्युशन जें कितें दिल्लें तें योग्य ट्युशन दिवं नाशिल्लें. कित्याक ते म्हणटा वेरियस डिपार्टमेंट म्हणजे सुदीन ढवळीकराचे एकटोच मंत्री, एकटेच नांव सुदीन ढवळीकराचे. म्हणजे हेजो अर्थ कितें? आतां इलेक्शन सगळें लागीं पावल्या, खंय तरी आमच्या आमदाराची प्रतिमा मलीन करपाक सोदता पूण ती मलीन जावची ना. तो जेन्ना राजकारणाक भितर सरला तो निवळ आपली प्रतिमा घेवन भितर सरलेलो आसा आनी जे दिसा राजकारणांतल्यान भायर वतलो तो निवळच जातलो. हे पुजा सारकेले ते आरोप केले हेका कांय तथ्य ना. हांव ताचो निशेध करता. आनी त्याच बरोबर आनी एक सांगपाक सोदता की विजय सरदेसाय आनी बाब काल्लूस हे दोगांयनी ज्येश्ठ नेत्यांनी जे भाश्य केलां तेंचें हांव खरोखरच अभिनंदन करता. जे कितें खरें आसा तेंच्यांनी उलयल्लें आसा आनी गोंयचे जनते मुखार हाडलेलें आसा. परत एकदां पुजाचे हांव निशेध करता. आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आसा. माननीय प्रमोद सावंत हो होम मिनिस्टरूय आसा. ताणें एक गजालीची सखोल चवकशी करची आनी आमच्या आमदाराक आनी आमच्या मंत्र्याक न्याय दिवचो. आनी न्याय दिवपी कटमगाळ दादा हांगा बसलेलो आसा. जे मनशान आरोप केल्या तो लोळत हांगा येतलो. हें नक्की आज पर्यंत घडलेलें आसा. हे गायीन जें कितें उलयलां तें सत्य जाल्लें आसा. हांव हेजेर आनी चड कांय उलयना. आनी अशी मनशां अशी बायलेची पत्रकारांनी सुद्दां चड एक वचची स्वता चोर, स्वता भुरग्याचे पयशे घेतलेले आसा हेणें आनी ते कितें उलयता स्वता चोर आसा ते. तो सांगता तेगेल्या भुरग्याचो जे भुरग्यांक सुद्दां टायम दिवपाक शकना अशें पुजा म्हणटा. कोणें हाडली ओडून हांगा? तूं पयशे घेतना लोकांल्या भुरग्याचे पळय लोकांले भुरगे न्ही तुजे ते तुजे भुरगे आनी ते भुरगे कोणाचे तर तूं पयशे घेताले ते सविस्तर खंय पयशे पावले ते आमच्या मोगो पक्षाच्या अनंतान सांगलेलें आसा. प्रत्येक हे जर बायलो ज्यो आसा आमच्या मडकयच्यो महिला मंडळ तेंचे जर ते हातां सापड्यात ही तांकां सोडची ना. ते पोले रंगोवन काडटले ह्यो महिला. इतले पावरफूल महिला मंडळ आनी महिला आमचे कडेन आसात. चड टायम घेना ताका शिटकावणी आनी तेजे बरोबर कोण आसा तांकांय शिटकावणी दिता. हे हांगा खंय तरी थांबयात नाजाल्यार हेजो परिणाम वायट जातलो. हांव ते पुजा नाईक पळय कोण आसा आनी तेणें आमच्या सराचेर पळय जो आरोप केल्लो आसा तेजो मडकयच्या सगळ्याच्या वतीन तेजो निशेध व्यक्त करता ताका. तशेंच तेणें पळय एक अशें सराचेर आमच्या घातलेलें आसा की सगळ्या जनतेक खबर आसा की आमचे आमदार कशे ते. तेणें कोणें तरी पळय ताका शिकयलां आनी ताका कोणें शिकोवन फुडें हाडलां. हांवें कटंब दादा कडेन इतलेंच मागता जाका कोणें पळय फुडें काडलां ते आनी तेजे फाटल्यान जे कोण आसा तांकां सगळ्यांक लोळयत हाडून हांगचो तेणी न्याय करचो आनी आमच्या सराक बरे भशेन हें करता. आज आम्ही कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन हांगा सगळीं जमलेली आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की हो मुद्दो कितें तो जॉब स्कॅमाचे जे आरोप आमचे पावर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर सर यांचेर पुजा नायकान लायिल्ले आसा ते जे आरोप आसा ते सारखेच म्हळ्यार तितून कांयच तथ्य ना. कारण आमी इतलीं वर्सां सुदीन ढवळीकर सराक वळखता आनी अख्खो गोंयभर लोक तांकां वळखता. आनी हे जॉब स्कॅमाचे जे एक नाटक पळय तेणी केलां म्हाका इतलेंच देवा कडेन मागपाचें आसा आनी इतलेंच आमी आतां गाराणें घातलां की जो कोण ह्या हितून आसा जो फाटल्यान आसा जो ताका शिकयता ताका खरेंच देवान योग्य ती शिक्षा दिवची आनी आमच्या सराक योग्य ते न्याय दिवचे. हांव गामिनी कुंकळकार. हांव जाली 20 वर्सां आमच्या पात्रांव सुदीन ढवळीकराचे बरोबर आशिल्लें आनी हांव सगळे जाण आशिल्ले की ताचें ही ऑफीस धरून ताचें घर धरून ताचें बाकी सगळें जें कितें आसा पळय तातूंत सुद्दां हांव खूब वेळा आशिल्लें. हांव 2 वेळा पिरवळा पंच म्हणून निवडून आयिल्लें. तेदे वेळाचेर हांव सुदीन सराक वळखता आनी हे जे पुजा नायक म्हणटा पळय ते तांच्या खंयच ना कित्यानूच ना खंयच्याच वाटेन तांचे बरोबर ते केन्ना ना हें हांव स्पश्ट सांगपाक शकता. कारण हांव 20 वर्सां फाटीं तांच्या बरोबर आशिल्लें. 20 वर्सां मीन्स कितलीं वर्सां 96च्या इलेक्शना पयलीं हांव तांच्या बरोबर तांच्यांनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव जेन्ना पंच आशिल्लें तेन्ना जवळ जवळ म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे 1.5 कोटीची कामां हांव पंच त्या म्हाजे बरोबर नासतना म्हणजे आमी तांचे बरोबर नासतना आमचे पिरवळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांणी कामां केल्लीं आसा.
हांव इतलें सुद्दां जाणा की तांचे केन्नाच कॉन्ट्रॅक्टराचें सुद्दां केन्नाच तांचें एलिगेशन केन्ना आसचें ना. इतलें नितळ मनीस सुदीन ढवळीकर आमचे आसतना हे पुजा नायकांचे ताचे पळय नांव बदनाम केलां. ताका आज हो कटमगाळचो दादा कितें आसता तो शिकयतलो. जी बायलां जी आसा बायलांनी मातशें विचार करून उलोवचें आसता. पूण हे पुजान एक विचार करून जर तांचें नांव घेतलें त्या बद्दल खूब वायट दिसता. तेन्ना हांव मागतां की हे देवान आनी तांची जी मेजॉरिटी दाखयला पळय ते मेजॉरिटीन तांकां बळ दिवचें आनी जे तांचेर आरोप आसा ते जे कितें आसा ते आरोप हे कटमगाळी दादान ना नपयत करून तांचेर जे कितें आयलां पळय संकट तें निवारण करचें अशें मागतां.